हांव श्वेत प्रथमेश तेली. आयज हांव चवथी बद्दल म्हाजे विचार मांडटां. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटी समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा. लंबोदर, हेरम, वक्रतुंड, महाकाय, सिद्धिविनायक, मंगलमूर्ती अशा कितल्याशाच नांवांनी गणपतीक उलो मारतात. पूण शेवटाक तो एकूच सगळ्यांचो लाडको गणपती बाप्पा मोरया. हिंदू पंचांगा प्रमाणे भाद्रपद म्हयनो हो पुराय वर्साचो, जो एक विशेष म्हयनो मानतात. ह्या म्हयन्यान खूब तरेतरेचे धार्मीक आनी सांस्कृतीक सण साजरे करतात. तातूंतलोच आमचो आवडीचो आनी लाडको सण म्हणजेच चवथ. हो दीस भाद्रपद शुद्ध चतुर्थीक येता आनी ह्याच दिसा विघ्नहर्ता, बुद्धीचो अधिपती आनी मंगलमय गणपती बाप्पांचो जल्म जाल्लो अशें मानतात. गणेश उत्सव आमच्या खातीर फकत पुजा न्हय, तर ती आमच्या गांवच्या संस्कृतीचो उत्सव. ह्या उत्सवाच्या इतिहासाक जर फाटीं वळून पळयलें तर लोकमान्य टिळकान सर्वसामान्य ह्या उत्सवाक सार्वजनीक स्वरूप दिल्लें. आमच्या गोंयांत सर्वसादारणपणान गणेश उत्सवाचो काळ 1.5 दीस, 5 दीस, 7 दीस, 9 दीस, 11 दीस असो आसता. 21 दिसाचो गणपती आमी सार्वजनीक दवरता. 10 दीस गणपतीची पुजा केल्या उपरांत 11वो दीस जो येता तेका आमी अनंत चतुर्दशी अशें म्हणटात आनी त्या दिसा सुद्दां गणपतीचें विसर्जन करता. श्रावण म्हयन्याची सुरवात जाली काय आमगेर चवथीची तयारी सुरू जाता. सगळ्यान व्हडली गजाल म्हणजे गणपतीच्या मुर्तीची निवड करप आसता. आमी चित्रशाळेन वचून गणपती पळयता. गणपती निवडप ही सोपी गजाल न्हय, तर एक गणपती बारीक नजरेन पळयता म्हटल्यार भरपूर वेळ जाता. आनी पळोवन पळोवन मागीर असो टायम येता जेन्ना आमकां गणपती पसंत पडटा. करता करता चवथीच्या डेकोरेशनाची सुरवात जाता. दर वर्सा आमगेर वेगवेगळो देखावो करतात. आमी घरांतली सगळीं मेळोन डेकोरेशन करतात. अशें म्हणटात न्हय की जेन्ना सगळ्यांचो हातभार लागता तेन्ना खंयचीय गजाल बरी जाता. सांगचें म्हटल्यार फाटल्या वर्सा आमगेर एक झरो व्हांवता. गणपतीच्या दोनी वाटेन झाडां, सकयल ल्हान मोठे गुणे आनी वयर ढग असो देखावो केल्लो. पळोवंक गेल्यार दर वर्सा लोक बरे बरे देखावे करतात, पूण हाचो कोणी बारकायेन विचार केलो ना. चवथ जाली काय मागीर डेकोरेशन काडटात आनी भायर उडयतात. कांय लोक विसर्जना वेळार उदकान सुद्दां उडयतात, जें खूब चुकीचें आसा. आमी आमगेर चवथीक डेकोरेशन करता तेन्ना आमी प्लास्टीक आनी थर्मोकॉलचो वापर न करता इको फ्रेंडली वस्तू जशे की पानांचे दोणे, पत्रावळी, पेपर कटआउट्स, फोली, सुकिल्लीं पानां हाचो वापर करून आमी मखर करतात. जाता तितले इको फ्रेंडली मटेरियल्सचो वापर करून आमी प्लास्टीक सारकेंच टाळपाक प्रयत्न करतात. आयज काल शाडू मातयेच्या नांवा सकयल प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो मुर्ती विक्री जाता. ताका लागून मातयेच्या मुर्तींची मागणी उणी जाला. हाचो परिणाम फकत आमकांच न्हू तर आख्खो जगभर पसरला. प्रदुशणची संख्या जाल्यार दिसान दीस वाडतूच आसा. अशें पळोवंक गेल्यार फाटलीं कितलींशींच वर्सां पयलींचो लोक मातयेच्या मुर्तींची पुजा करताले, पूण आयच्या काळान फाटीं राखून दवरिल्ली परंपरा उरलीच ना. गोंयांत लोक 1-2 म्हयने शिवराक रावून बाप्पाच्या आगमनाची तयारी करतात. खूब फावटी चवथीक लागपी माटोळी खातीर प्लास्टीक फळांचो वापर करतात. तातूंतल्यान पर्यावरणाक बादा जावपाची शक्यता आसता. म्हणून चवथीच्या काळान पर्यावरणपूरक वस्तूंचो वापर करपाची गरज आसा. माटोळी बांदल्या शिवाय चवथ जावपाकूच शकना. माटोळी ही चौकनी आकाराची आसता. आदल्या काळान लोक बांबूच्या बडयेची माटोळी करताले. माटोळी ही चवथीच्या आदल्या दिसा बांदतात, तर कांय लोक ती चवथी दिसा सकाळी सुद्दां बांदता. माटोळीची सजावट करपाक रानांत मेळपी तरेकवार रानवटी फळां, वनस्पती फुलां, झाडांच्यो ल्हान खांदयो, आंब्याचे ताळे लागता. शेतकार तरेकवार भाजी फळां पिकयतात, ती माटोळीक बांदतात. शारांनी ते बाजारांत विकते मेळटा, अर्थात हाचो मोल खूब आसता. आनी वर्सान वरस हें उत्पन्न उणें जायत आसा. खास करून भाताची कणसां, नाल्ल, केळीचो घड, आंब्याचे ताळे, दुदी, तवशे, चिबड, पडवळ, घोसाळे, भेंडे, वांयगें, डाळींब, आपोल, सिताफळ, संत्रा, मोसंबी, चिकू, पेरू अशीं फळां आनी भाज्यो बांदतात. शम्मी, चिपटा, चिड्डो, हरण, पत्री अशे जंगली झाडांच्यो खांदयो बांदतात.
ही फळां भाजयो बांदपाक केवणेचो वायो वापरतात. केवण हें रानवटी झाड. हाची बडी फोडल्या उपरांत वाये येतात आनी ते बरे घट्ट आसता. अशें करून ही माटोळी बांदतात आनी पयलीं सावन आयज मेरेन ही परंपरा चालूच आसा. चवथी दिसा सकाळीं गणपती शाळेन वचून गणपती हाडटात. त्या वेळार घरांतसून श्रीफळ म्हणून एक नाल्ल आनी पानाचो विडो घेवन वता. गणपतीक पाटार दवरतात आनी ताचेर तुवालो बांदून आमी गणपतीक घरा हाडटा. मराण मारून गणपतीक घरान येवकार दिता. ताच्या मागीर पुजेचो टायम जाता. पुजेक लागपी सामान जशें की पिंजर, हळद, तांदूळ, अष्टगंध, बेल, हरयाळी, फुलां, हार, जानवें, अगरबत्ती, एकारत, पंचारत, धूप, कापूर, नेवेद हे सगळ्यांची वेवस्थीत तयारी करून दवरची पडटा. भटमाम पुजा करून गणपतीक मकरांत स्थानापन्न करता. दोनी कुशीक पेटत्या दिवल्यांच्या उजवाडात गणपतीचें रूप सोबीत आनी सुंदर दिसता. गौरी पुजन हें आमच्या खातीर एक वेगळीच उत्सुकता घेवन येता. गौरी म्हणजेच पार्वती आनी तिच्या बरोबर महादेवाचें पुजन सुद्दां आमी करता. दोगांच्या आगमनान घरान एक नवीन चैतन्य निर्माण जाता. गणपतीक हाडच्या एक दीस पयलीं आमी गौरी हाडटात आनी तिची सात्वीक पद्दतीन पुजा करतात. पारंपरीकपणान आमी तिका 5 पालेभाजींचो नेवेद दाखयता. कांय जाग्यार ही भाजी मीठ घालिनासतना अळणी भाजयेचो नेवेद म्हणून दाखयतात. गोंयान कांय कडेन हो गौरीचो नेवेद फणसाच्या पानार बरो नाल्लाची सुकी सोय आनी गोड घालून करतात आनी हो नेवेद गौरी आनी गणपतीक दाखयतात. मोदक हो गणपतीचो विशेष आवडीचो. घरांतल्या मोदकांचो नेवेद विविध प्रकारचो आसता. कांय तुपान भिजयल्ले, वाफयल्ले आनी ते 11-21 अशा पद्दतीन ताची संख्या आसता. हो आंकडो धार्मीक पद्दतीनुसार सुद्दां बदलूं शकता. आरती हो आमच्या उत्सवाचो आत्मो आसा. आरती वेळार घुमटाचो आवाज आमच्या कानान घुमता. घुमट आरती आयज काल कॉलेज स्पर्धेत सुद्दां खूब लोकप्रिय आसा आनी हांव स्वता ह्या स्पर्धेंत भाग घेता. म्हाजी आवडटी आरती म्हणजेच सुख करता दुख हरता. ती म्हणटाना एक वेगळीच उर्जा निर्माण जाता. आमच्या गांवांत आरतीं खातीर आमी वेगवेगळ्या जाग्यांनी वता. शेजाऱ्यां कडेन, मंडळांनी आनी वेगवेगळ्या जाणांगेर वेगवेगळो रंग आमकां अनुभवपाक मेळटा. आनी हे आरती करतना आमी आरतीच्या नादान आत्मीय संवाद आमच्या मदीं तयार करता. आरती सोंपल्या उपरांत प्रेमान जो प्रसाद वाडटा तितूर मोदक, लाडू, पातोळ्यो, सरबत, तवशे अशे वेगवेगळे पदार्थ आसता. कांय जाग्यार उकडीचे गरम गरम मोदक आरती उपरांत खास करून दितात. तो प्रसाद घेतना अशें दिसता की आमी हे फकत खाण म्हणून खायना तर गणपतीची एक कृपा प्रसाद म्हणून चाखता. गोंयान गणेश उत्सवाची आरती हो एक फकत विधी नासून तो एक समूह भाव आनी भक्तीचो प्रतीक आसा. सुख करता दुख हरताचो गजर, घंटाचो नाद आनी ढोल ताशांचो गडगडाट ह्या सगळ्यान आजूबाजूचें वातावरण आध्यात्मीक जावन वता. विशेष गजाल म्हणजे घुमट आरती आसता तेन्ना पकवाज, झांज, टाळ ह्या टेक्याचेर आमचे पांय आपोआप तालाचेर नाचतात. घुमट हो गोंयच्या पारंपरीक वाद्याचो भाग आसून ते एक मातयेचे वाद म्हणून वळखतात आनी ताचो जो टेको लोकांच्या हृदयाक जेन्ना स्पर्श करता तेन्ना ताची उमेद आनी वाडटा. तशेंच पकवाजाचो खोल आनी दाट आवाज आरतीक एक वेगळोच रंग चडयता. आमच्या गांवांत विसर्जनाचो कार्यक्रम वेवस्थीत आनी श्रद्धेपूर्ण जाता. 11व्या दिसा सकाळीं तशेंच सांजे वेळार निमणी आरती जाता आनी मागीर एक ल्हानशी सभा जाता आनी त्या सभेन मेळून गराणे घालतात. आमच्या परंपरेनुसार गणपती पावयता आसतना लायो वाडटात आनी ल्हानशी पूड बांदून ती गणपतीच्या फाटीं लायता. तितूर तो लायांचो प्रसाद आनी पंचखाद्य आसता आनी तो गणपतीक वता आसतना अन्न म्हणून दितात. उपरांत आमी गणपतीक मकरांतसून काडून घराच्या आंगणान हाडून पाटार दवरता. तशेंच आमी गौरीक सुद्दां हाडून गणपतीच्या सायडीन पाटार दवरता. निमणे गणपतीच्या हाताक गोठ लावन ताच्या वयल्यान दूद घालता आनी ते एका पेल्यान एकठांय करून सगळ्यांक निमणो तीर्थप्रसाद म्हणून वाडटात. उपरांत गौरीचे इल्ले तांदूळ घराचेर मारून तिचें विसर्जन करता. गणपतीची मिरवणूक सुरक्षीतपणान विसर्जनाच्या जाग्यार पावल्या उपरांत ल्हानशी आरती जाता आनी गणपतीची मुर्ती विसर्जन करता. त्या वेळार सगळीं एकदां मोठ्यान म्हणटा, गणपती बाप्पा मोरया, फुडच्या वर्शी लवकर या. गणपती हो फकत देव न्हय
तर आपल्या जिवनान प्रत्येक अडचणीक समोर वचपा खातीर प्रत्येक संकटा वेळार प्रकाश दिवपी एक प्रकारचो आशिर्वाद. गणेश उत्सव फकत भक्तीचोच न्हय तर जिवनाचो एक धडो शिकयता आनी हो धडो म्हणजेच समर्पण, संयम आनी सहनशीलता. ह्या सणान आरतीन, भजनान आनी प्रसादान आमी एक अनुभवता तो आनंद आनी आपलें मन एकसंग करपाक मदत जाता. आपल्या आत्म्याक एक वेगळीच प्रकारची शांती मेळटा आनी हेच खरें स्वरूप. गणपती आमच्या घरान एक सोयऱ्या भाशेन आसता जाका आमी सन्मान, प्रेम दिता आनी त्याच बरोबर तो आमकां निसर्गाक जोडून दिवपी आसा. संस्कृतीचो तो एक गाभो आसा आनी आमकां संस्कृती जपपाक शिकयता. आपल्या भक्तीचे आनी श्रद्धेचे बळ एकठांय करून गणपतीच्या आशिर्वादान आपल्या जिवनान येवपी सगळ्यो आडखळी पार करून फुडें वचपाचो आनी नव्या उत्सवान जगपाचो निर्धार करुया. गणपती बाप्पा आमच्या सगळ्यांच्या मनान आनंद, शांती, समृद्धी आनी सद्गुणाची ज्योत पेटोव. गणपती बाप्पा मोरया, मंगलमूर्ती मोरया.